मॅडम योगार तुमका. योकार नमस्कार. मॅडम आयकपाक येयला की तुमका आता झेडपी रेस मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुम्ही आता कॅन्डिडेट म्हणून आसा आम आदमी पार्टी खातीर. तर हेजेर तुमका कितें म्हणपाचें दिसता? कालूच हांव आम आदमी पार्टीन एंटर जाल्लें आसा आनी आज म्हाजी डिक्लेअर जाल्ली आसा फॉर झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी रेजमागूस. ओके. मॅडम आनी एक आमकां गजाल आयकपाक येयल्या की जो काँग्रेस आहा तुमकां क्रिटिसायज करता, तुमी पयलीं काँग्रेसान पार्टीन आसले म्हणून. हे आनी कितें म्हणून आतां प्रकरण? सांगपाचें म्हणल्यार आमी आतां 2-3 वर्सां जाले काँग्रेस पार्टीक काम करीत आसा आनी तातूंत म्हाका तांच्यांनी एश्युर केल्लें 2-3 म्हयन्या पयलीं पार्टीन की वो कमींग झेडपी इलेक्शनाक तूं कॉन्टेस्ट कर म्हणून. आनी सडनली कितें जालें की वो सीट आसा पळय तो रिजर्व जालो. म्हाका जेन्ना एश्युर जाल्लें पळय तेन्ना कांयच नासलें. तेन्ना फक्त म्हाजें सांगलें तूं राव, तुका आमी फूल सपोर्ट करता म्हणून. आनी मागीर कितें जालें आतां हालींच्या तेंपार जेन्ना कळ्ळें की वो सीट रिजर्व आसा तेन्ना आनीक नांवां आयलीं. तातूंत म्हाजे चलयेचें नांव आसलें, म्हाजें नांव आसलें आनी आनी एक नांव आसलें. तर म्हाजे चलयेन तातूंत सांगलें की आपल्याचें नांव विथड्रॉ करून म्हाका एड कर म्हणून. म्हणटकूच लास्टाक 2च नांवां गेलीं पार्टीन. आनी एक्चुअली म्हाका सांगलें 2-3 म्हयने पयलीं काम कर म्हणून. तेन्ना हांव लोकां कडेन गेल्लें. लोकांच्या हांव समाज कार्य करता तें म्हणटकच लोकां कडेन येवन वचत आसता तेन्ना लोकांक सांगलें हांवें की हांव ह्या फावटी कॅन्डिडेट बी म्हणून. आनी म्हणजे लोकांच्या एक्सपेक्टेशना प्रमाणे हांव काम करीतूय आसलें. आनी म्हणजे तुमचो काँग्रेसान घात केलो अशें म्हणटा तुमी? हय, कित्याक म्हाका सांगलें एश्युर केल्लें की वो सीट तुज्या झेडपीक तूं कॉन्टेस्ट कर म्हणून. पण काँग्रेस म्हणटा की तुमी घात केला म्हणटा. ना हें रॉंग. आमकां जेन्ना 2-3 म्हयने सांगलें की ना तूं हें कॉन्टेस्ट करपाचें आसा. जेन्ना मिटींग आसली पळय तेन्ना हांव तेन्ना त्या वेळार उलोवंक ना. कित्याक म्हाका हांव भितरल्यान एश्युर आसलें की हांच्यांनी सांगलां की ना तुका टिकेट दिवपाची आसा म्हणून. आता पार्टी सध्या फिल्डार आसा, हय. तेंच्यांनी आपले कॅम्पेन सुद्धा चालू केलेले आसा हय. आणि ते तुमचे आता अपोनंट म्हणून आसतले. हय. एक तुमचो म्हणटा तो काँग्रेस पार्टीचोच कॅन्डिडेट आहा, एक बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसा, प्लस आता आनी एक कॅन्डिडेट आरजीचो आसतलो हेच्या फुडें. तर तुमच्या फुडल्यान 3 आसा आणि चॅलेंजिंग सध्या आसा. हय. तर तुमी ते कशे पळयता? हाका सगल्यांक लोकूच न्याय दितले. अपकमींग हेजे रिजल्टा वयल्यान कळटलें. मॅडम कितें अपील करूंक सोदता रेसमागुसच्या जनतेक? हांव म्हजे जनतेक अपील करपाक सोदता. हाच्या पयलीं हांव 2दा आयिल्लें आसा तुमच्या मुखार. तर ह्या फावटी तुमी म्हाका सपोर्ट दाखोवचो. जे लास्ट टायम 2 जाणां जे निवडून आयिल्ले आसा तांच्यांनी कितें केल्लें आसा तें तुमकां खबर आसा. सो हांव मागता म्हजे जनते कडेन तांच्यांनी म्हाका ह्या फावटी सपोर्ट करून निवडून हाडचें. थँक्यू.